आज आम्ही मेगा मेडिकल कॅम्प आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑर्गनाइज करतात आणि आमचे कडेन आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ सर विश्वजीत राणे. We also have in our midst our Dean, Dr. Bandekar, Dean of Goa Dental College by Aida, Dr. Aida, our Director, Dr. Rupa Naik, our Health Officer by Satna, Sarpanch, Bab Sandesh, Sarpanch of Ocean is there by Rachel, Sarpanch of Sodia is there by Deepa, all the board members, all the medical fraternity present here, everyone present, press, media, and my dear friends. First of all, I would like to thank our Honorable Minister. आख्या गोंयाक पयले मेडिकल कॅम्प म्हणटा ते आपले शिवोली जाता. पयले मेगा मेडिकल कॅम्प आनी फाल्यां कालावून जातले आनी एवरी वीकेंड सॅटर्डे संडे अहे आख्या गोंयाक चालू आसतले. सो ही स्टार्टिंग द गुड वर्क फ्रॉम शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी हे बरें कार्य ताजे आख्खे गोंयभर चालू उरचे अहे आमचे मागणी. आजच्या दिसा हांगा मेडिकल कॅम्प म्हणल्यार कोल्हे ट्रीटमेंट्स चालू आसतले ते बाय आमचे कंपेर सांगलेले आहा. जनरल ओपीडी, पिडियाट्रिक ओपीडी, स्किन, पेप स्मियर, गायनेक, आयुष सर्विसेस, मेडिसिन ओपीडी, ब्रेस्ट स्क्रीनिंग, सर्जरी ओपीडी, डायबिटीज काउंसलिंग, ENT ओपीडी, वेलनेस सेशन, ऑर्थोपेडिक, आबा जनरेशन, ऑप्थामोलॉजी, डेंटल ओपीडी विथ मोबाईल ब्रेन आणि ऑस्टियोपोरोसिस, बोन हेल्थ मॉनिटरिंग आणि टिल आफ्टरनून टिल लंच ब्रेक असलेले आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांक जो येयला तांकां सांगता की फोन मारून तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमच्या फॅमिलीक आपयात. यू डोंट गेट दीस फॅसिलिटीज. द फुल ऑफ गोवा मेडिकल कॉलेज इज ओवर हियर टू गिव द बेस्ट हेल्थ केअर फॉर यू. आणि हेल्थ इज वेल्थ, हेल्थ इज वेल्थ म्हणून आमकां कोविडान दाखयल्लें आहा. जेन्ना कोविड येयले आमी सगळी विवा फॉरगेट अबाउट एवरीथिंग. आमच्या सांगता ते भाशेन कितले कापडांनी पयशे आहा आनी आमचे कडेन आरोग्य ना, आमचे कडेन हेल्थ ना जाल्यार इट्स ऑफ नो यूज. सो हेल्थ कम्स फर्स्ट आणि हेच मनान धरून आमचो हेल्थ मिनिस्टर आमच्या आख्ख्या गोंयान हे हेल्थ सर्विसीस गांवांनी पावयता. मंत्री तुमच्या वाड्यान, मंत्री तुमच्या गांवान, मंत्री तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. हियर इज ही, you know, not just sending his medical fraternity, but he himself is coming to monitor that it really reaches to the ends of Goa. एक कॅम्प जो आसा वो कॅम्प आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे एक विचार जाल्यार तेजे बजेटान बी तेणे उल्लेख केल्लो आसा. बजेटान तेणे उल्लेख केलो की मेगा मेडिकल कॅम्प जे आसा जे गांवांनी देशभरान प्रत्येक आरोग्य मंत्री आनी प्रत्येक सरकारान करपाची गरज आसा. आणि तिने इनिशिएटिव्ह घेतले ते पयर माझ्या ऑफिसात बी जेन्ना आयली वेगवेगळे विषय जे माझे संबंधित आसा आनी हेल्थाचे जे विषय जे आसा तिने कांय विषय आतां मांडल्या तेजेर हांव उलयता. हांव चड वेळ घेना ते लोकांक ब्लड टेस्ट करचे पडटा आनी हे सुरवात मिडियाच्या माध्यमांतल्यान की हांव सांगूंक सोदता की हे सगळे आमी अवेरनस आनी आमचे वेगळे डिपार्टमेंट्स आसा ज्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां कडेन ते अवेरनस पावपाचो आमचो प्रयत्न आमी करता. म्हणजे लोक सकाळी
त्याच्यानंतर ते ब्लड टेस्ट तसे ना ते आयल्या उपरांत त्याचे ब्लड टेस्टिंग ब्लड वर्क्स हे सगळे गोष्टी तुम्ही डॉक्टर जे बसल्या all of you know that without having blood works you cannot do any further diagnostics. It's very important. I have a paranoia for doing blood tests. So every 15 days I have a reason why every 15 days because of certain medications that I take, I always do it. Or maybe once a quarter one has to do. Common man doesn't understand that blood works after a certain time or certain age, or if you have certain problems or you have certain sugar related issue, you need to see the impact on your body, what is happening, and that is the result of it. Blood tests and all these things are very important and these things you made available. आमची बाय सिटी खबर आम्ही ती सगळ्यांना कॉन्स्टिट्युशन पळयता की आम्ही लोकांक कशें सांबाळटात आनी मॅडमीक हांव सांगूंक सुद्दां नॅशनल करता की हांवें सगळे आमचे एचओडीक सांगल्या प्रत्येक कॅम्पाक हांव येतलो प्रत्येक कॅम्पाक येवपाचो उद्देश एकूच आमच्या डॉक्टरांक वेगळें इन्स्पिरेशन गावता आनी आमी एक समाजकार्य म्हणून एक करपाची गरज आसा एक कंपल्शन न्हू इट्स द ड्युटी ऑफ द गव्हर्मेंट टू सी दॅट वी प्रोवायड एंड इट गिव्स यू ऑल्सो दॅट टायप ऑफ एक्सपोजर इन द फील्ड व्हॉट इज हॅपनिंग व्हॉट इज द टायप ऑफ एलिमेंट्स देयर इन द विलेजेस तुमच्या खातीर आयज मॅडमान सांगल्यासारखे आम्ही ऑलरेडी मॅपिंग चालू केले आसा पोस्टर बँकान एमर्जन्सी मध्ये सगळीकडे करपाक म्हणजे कोण पडलो कोणाक ग्रामीण आता इन्शुरन्स जालो एक्सिडेंट जाले जायत्या लोकांचे जाता म्हणजे तुमचे जे कोस्टल बेल्ट आसा कलंगूट आसूं शिवोली आसूं सालिगांव आसूं हे पूर्ण बेल्ट जो कोस्टल आहा तेका EMRIचे आमचे एमर्जन्सी सर्विसेसच्या माध्यमांतल्यान वेगळ्या तरेचे एमर्जन्सी रूम्स वेगळ्या तरेचे एक मॅपिंग करपाचें आमचे ऑलरेडी प्रोसेस चालू जाला सरकाराकडे मुख्यमंत्रीकडे केंद्र सरकार पयलो आमचे हेल्थ मिनिस्टर मेळपाक जाय आनी टायम तांकां सांगपाक की गोवा मॉडल म्हणटा आमी ह्या गोवा मॉडलान आमकां कितें कितें गरजेचें आहा तें घेवन आमी फुडें वचूंक जाय म्हणजे तुजें एमर्जन्सी जो सर्वीस आहा एमर्जन्सी टायम रिस्पॉन्ड करपाक ते जर 20 मिनटां ते 7 मिनटां भितर कशें आमी करूं शकता केन्ना केन्ना हार्ट अटॅक जर घरान आयलो तर आमी तितके बेगीन जितके पावता तितके बेगीन आमी लोकांचें जीवन आमी वाचूं शकता आयज गोवा राज्य एकूच अशें राज्य आहा ज्या राज्यान आमी इलेक्शन आनी तशें त्या तरेचे मेडिसिन्स आमी आमच्या एम्ब्युलन्सच्या माध्यमांतल्यान वायफायच्या माध्यमांतल्यान आमी रिपोर्ट PHCचे बँगलोर धाडून ट्रायगॉप म्हणून आमचे कडेन एक कंपनी आहा जेचे कडेन आमी टाय अप केल्ले आसा ते आमी ते रीड करून मागीर ते PHC आमचे मेडिकल ऑफिसरच्या माध्यमांतल्यान आमी ताका थ्रोम्बोलायज करून ताचें जीवन वाचोवपाचो आमचो प्रयत्न करता जायते तुमी पेपरान वाचता की हे गोष्टी कमी आहा हे गोष्टी जावंक जाय पूण हे सगळ्या गोष्टी जर जाग्यार घालूंक जाय तर म्हाका दिसता कितें तरी देवाचो आशिर्वाद आनी चमत्कार करपाची गरज आहा आनी जे तरेन आमी वयता थंय देवानी शक्ती दिल्या ते शक्ती घेवन आमचे आमदार मॅडम दिलेल्या लोगोन तिणें सांगल्या प्रमाणे लोकांची गरजेच्यो गोश्ट्यो हांवें पयर हांगाच सांगलें म्हाजे आवयक बी कॅन्सर जालें पयर तिका प्रॉब्लम जालो म्हणून हांव बॉम्बे आशिल्लो तिका खबर आहा म्हणून खंयच्याच मिटिंगेक प्रॉब्लम कितें जाता की म्हाज्या सारके मनशाक त्रास जाता म्हणजे सामान्य मनशाचे जिवनान कितें जातलें तुमी सुचोवंक शकता हांव तरी हेल्थ मिनिस्टर आसून 5 मिनटां भितर सगळे सिस्टम जाग्यार घालूंक शकता आनी तिका हांव योग्य तरेची ट्रिटमेंट हांव दिवंक शकता पूण सामान्य मनशांनी कितें करचें सामान्य मनशांनी तुमी डॉक्टर जे बसल्या हांगा जर कोणी बसल्या ऑडियन्सान कोणाच्या घरान ह्या तरेचो प्रसंग आयलो आसतलो आनी प्रसंग आयल्यार मनशाक मागीर प्रश्नचिन्ह पडटा की फुडली पावल आपूण कशें घेवपाचें आनी म्हणून हांव इतल्या वर्सां हांव पळयता की म्हाजे स्वताचे जिवनान जे अनुभव आयल्या ते अनुभव लोकांनी अनुभव घेवं नये आनी म्हणून त्या तरेचें काम आरोग्य क्षेत्रांत देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची विचारधारा घेवन आमी हे फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतात पयर हांव जेन्ना मेळ्ळो तांकां हांवें सांगलें गोवा एकूच अशें राज्य आहा जे खंय इन्शुरन्साचे फुडें वचून आमी आयज वेगळे ते कॉम्बिनेशन कॅन्सरा खातीर आमी इंजेक्शन दितात आनी ह्या तरेचे इंजेक्शन आमी दितात ज्या खंय ते मनीस जाका जर समज ब्रेस्ट कॅन्सर जालें तेका त्या इंजेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान एक वेगळे तरेचे जीवनदान आमी दिवंक शकतले आनी तेका आमी सर्जरी कडेन आमी हाडूंक शकता म्हणजे सर्जरी कडेन पावोवपाक ते जे ग्रोथ जे जाता ते ग्रोथ कंट्रोल करपाक आनी जायते गोश्टी नवे नवे गोश्टी जे 4.5 लाखाचे इंजेक्शन आमी आयज आमचे पेशंटाक आमी दिवपाचो आमी प्रयत्न करतात सामान्य मनशाच्या जिवनान ह्यो तरेचे गोश्टी जावं न्हय आनी हे सरकार जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आहा जे देशाचे प्रधानमंत्री आमचे नरेंद्र मोदीची विचारधारा त्यांची जी विचारधारा जी आसा सामान्य लोकांक आरोग्य सेवा प्रजेचे दारार पावंक जाय म्हणून आमी एक दोन आमचे डिपार्टमेंट इंटिग्रेट करपाचें आमचें काम चल्लां म्हणजे घरान कितें चल्लां कोणाक कितें धाडूंक जाय आनी कशें कितें तांकां मार्गदर्शन करपाक जाय हे राज्य आयज आमी थ्रोम्बोलायज करून आमी लोकांक आमी जे हार्ट अटॅकाचे लोकांक आमी जीवनदान आमी दिवंक शकता सरकाराचे जे एफर्ट्सच्या माध्यमांतल्यान आनी आमचे डॉक्टर
आनी हांव तुमकां एक सांगता, म्हाजे मनान जेन्ना येता हांव ते 5 वर्सां रावतलो काय 2 वर्सां रावतलो तशें नासता तें. आमी धडपड करीत रावता, म्हणजे ह्या 2 वर्सां भितर ह्यो सगळ्या गोष्टी जाग्यार आमी घालूंक जाय. तिजे जो विशय कोस्टल बेल्टाचो हांव फुडले 3-4 म्हयने भितर हांव जाग्यार घालूंक शकतलो. म्हणजे एमर्जन्सी एम्ब्युलन्सी ते सगळ्या गोष्टी आमी थंय उपलब्ध करून दितले. एमर्जन्सी रुमाची गरज ना. 24/7 खंयचेय जर आमी PHC आनी CHC बांदले आनी रातचे कुरूप लायले तेजेर, ताका फायदो काय ना. आयज रातचे बी त्या हॉस्पिटल त्या PHC आनी CHC इवन नॉन बेडेड आसल्यार आमचो प्लॅन आहा की नॉन बेडेड PHC आनी CHC आमी ते कंटिन्यूअस एमर्जन्सी रूमच्या माध्यमांतल्यान ते आमी ओपन दवरतले. आनी म्हणूनच आमी आयज पयर आमी चर्चा करतले की आमकां कशे प्रजेचे दारार सब हेल्थ सेंटर कशे एक्टीव दवरूंक जाय, RMD कशे एक्टीव दवरूंक जाय. ह्यो सगळ्यो गोष्टी सादारण अशें दिसता, पण सादारण न्हू, पूण ते करपाक जाय, म्हणजे लोकांक तेजो फायदो जातलो. आयज आमी दोळ्याचें ऑपरेशन आसूं, लेन्सीस आनी इम्प्लांट करपाचो विशय आसूं, आमचे डॉक्टर बांदेकर बसले ते सांगतले तुमकां की वेगवेगळ्या तरेचे पांया खातीर नी रिप्लेसमेंट पासून जे सर्जरी केली जायनासली ते आयज फ्री ऑफ चार्ज आमी गोवा मेडिकल कॉलेजांत दितात. ते बी रिपोर्टेड आमी सगळ्यो गोष्टी लोकांक दिवपाचो आमचो प्रयत्न आमी करता. म्हणजे तुमचें जीवन आनी हे कित्याक आमी मेगा कॅम्प्स करता. मेगा कॅम्प्स करता कित्याक दुयेंस जर कितें आसलें, दुयेंस सांगून तें दुयेंस येना आनी अचानक जेन्ना तुमी डायग्नोज जाता तेन्ना ते डायग्नोसीस ह्या लेट इतलें जाता की मागीर आमी ट्रिटमेंट ताका करपाक आमकां ते तरेचो आमकां यश गावना. आनी म्हणूनच हे मेगा कॅम्प्स करपाचो एक कंटिन्यूअस गोंयभर आमी चालू केल्या मॅडमीची कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान. आनी हे सगळे गोष्टी आमी करपाक घेतले इतलेच खातीर की लोकांच्या जिवनान खंय तरी आमी कितें बरें करूंक शकता. प्रिवेंटीव मेडिसीन म्हणून एक शब्द आहा. हे प्रिवेंटीव मेडिसिनाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी लोकांच्या जिवनान वेगळ्या तरेचें परिवर्तन हाडूंक शकता, तेंचें जीवन सुरक्षीत करूंक शकता. आमच्या महिलांचे वेगवेगळे जे दुयेंस आसता, काय वेगवेगळे कॉम्प्लिकेशन आसता, ते योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवन आमचें जीवन जें आमी योग्य तरेन आमी तें प्रोटेक्ट करूंक शकता आनी ट्रिटमेंटाच्या माध्यमांतल्यान तांकां बरें करूंक शकता. ह्या तरेचे हे मेगा कॅम्प्स आमी आयज आयोजीत करता. मुद्दाम परत एकदा सांगपाचो मुद्दो इतलोच की तुमी डॉक्टर बरें काम करता. आयज सरपंच पंच आसा, आमचो सरपंच हांगा बसल्यार आयज तेंचे सगळ्यांचे सहकार्यान आनी तांकां एक वेगळे तरेचे मार्गदर्शन, म्हणजे केन्नाय तांकां दिसलें की ह्या दुयेंसाचे वेगळे तरेचे कॅम्प आमकां करपाक जाय, ते करपाक कांय हरकत ना. आनी मॅडमीक हांव सांगूंक सोदता की तुज्या मनान जें कितें आसा, जें कितें आरोग्य क्षेत्रांत आनी जें कितें आमकां करपाक जाय, डेंटलाची टीम आयज आयल्या, तेंचें जें कितें आमी करूंक शकता. आयज एक सांगता तुमकां, मनशाचें जीवन गोंय राज्याचेंच उलयता. हांव म्हाजो मतदारसंघ जो आहा त्या मतदारसंघाचो उलयता. हांव शिवोलीचो म्हाका तितकें हें नॉलेज ना, पूण आयज पणीस जो म्हाज्या मतदारसंघांतलो गरीब पणीस आनी त्या मनशाच्या जिवनान एकूच आसता, सकाळीं उठलें की हांव दिवसाड्यार वचून काम करून म्हाज्या घराची चुली कशी चलपाची तेजेरूच ताका भर दिता. कोपऱ्याचे पयशे घेवन आपल्या चलीक डॉक्टर करता नाजाल्यार अकावंटंट करता नाजाल्यार शिक्षण दिता, हे सगळे तेजे विचार ते आसता त्या आई वडिलांक. आनी तेंचे जिवनाचेर कोण लक्ष दवरिना. ते स्वता आपल्या जिवनाचेर तेंचें लक्ष नासता, पूण बाकीचे गोष्टीचेर तेंचें लक्ष आसता. म्हणून सरकाराची जबाबदारी कितें आहा की ह्या लोकांचेर आमी लक्ष दवरपाची गरज आहा. आनी आमी करूंक जाय. वेगळे भाशणां आमी दिलीं आनी असले सोशल मिडियाचो वापर केलो की आपूण हें करता तें करता म्हणून कांय फायदो ना. त्या मनशांनी सांगूंक जाय की सरकाराचें काम, आमदाराचें काम ह्या तरेचें आहा, तिजे इनिशिएटीव ह्या तरेचे आहा की आपल्या घरान त्या तरेचें परिवर्तन जाता, त्या तरेचे आपल्याक तेंको दाखोवन दिता. आनी आयज इन्सुलीन पासून गोवा एकमेव राज्य जें इन्सुलीन आमी फ्री घरोघरी आमी पावयता. आनी हे कितलेय लोकांच्या जिवनान एक जर 5, 7, 8 हजार रुपया ते सेव करूंक शकले. आयज पयलीं हांव मंत्री जावपाचे पयलीं सगळें ऑन पेएबल बेसीस आशिल्लें. आयज पेएबल बेसिसाचेर ना. आयज इनपेशंटाक आमी फ्री मेडिसीन दिता आनी जो पेशंट OPD घेता ताका जर ब्लड प्रेशर